अत्याचाराची जे सरकारान हे अत्याचार हे गोंयच्या बारीक समाजाचेर चलयले आसा तेजो अंत करपा खातीर आमी फुडें चल्लेले आसा आनी तेका संपूर्ण गोंयकारांचो आमकां साथ आसतलो ही आशा बाळगिता ह्या सातेरीच्या पटांगणान आनी हे हांव मेमोरंडम मनोज सराच्या हातीन दिता. म्हाका दोन शब्द उलोवपाक आनी हे आपले मांडपा खातीर तुमी संदी दिली म्हणून देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. फुडले उलोवप येतले जे आमी सगळे जाण रावला ते मनोज बाब परब. तेजे पयलीं सगळ्यांक इतलेंच सांगता की आयज आमी सगळे नेटान एकठांय फुडें सरलेले आसा. हो नेट असोच दवरचो. फुडलो उलोवपाक येता मनोज परब. सातेरी देवीक नमन करून आयचे माझे भाशण चालू करता. तुम्ही सगळे जाण हांगा जमले खूप बरें दिसले कित्याक ही एक खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीची मिटींग न्हू नाजाल्यार खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीन हांगा भोवन लोकांक आपोवंक ना. आमचे पार्टीचे मेंबर्स आसतले पण एज अ विलेजर्स म्हणून ते भोवले आनी खूब बरें दिसता की जे सपन आमी पयले 2017 जेन्ना पार्टी चालू केल्ली की गोंयान गोंयकार जागो जातलो, आपल्या गांवांक लागून फायट करतलो, आपल्या गांवांक लागून भायर सरतलो, ग्रामसभेन उलयतलो, VDC मेंबर उलयतले, रेझोल्युशन घेतले, फोर्टनायट मिटिंगेक वयतले आनी आयज सगळे ह्या गांवांत आयज पळोवपाक मेळटा. एक एक्झाम्पल आसा. सो तेका लागून आमकां एक हॅपीनेस मेळटा की जे चळवळ आमी चालू केल्ली जी फक्त पॉलिटिकलूच नासली तर गोंयकारांक जागे करपाची, गोंयकारांक ताकद दिवपाची आसली ती आयज हांगा जाल्ली आसा. आनी आयज तुम्ही जेन्ना भायर सरला तुमचे सर्वे नंबर आसा जे तुवें मेन्शन केल्ले आसा 42-1, 42-2, 53, 53, 54, 55 हितून 40,000 स्क्वेअर मिटरचो जागो आयज कन्वर्जनाक घातलेलो आसा. तो आख्खो डोंगर कन्वर्जनाक घातला. आतां कन्वर्जन म्हणजे लोकांक आतां तुमकां ते सिरियसनेस कळयले आसा. हे तुमी लक्षांत दवरपाक जाय की हे फक्त सुरवात आसा. ह्या सरकारान ह्या विश्वजीत राणेन अजून मेरेन 4 लाख स्क्वेअर मिटर जशें अजयान सांगले 4 लाख स्क्वेअर मिटर जागो कन्वर्ट केला. तितलो 4 लाख स्क्वेअर मिटर 4 लाख जागो स्क्वेअर मिटर कन्वर्ट करप म्हटल्यार आम्ही ऐकला की आयज कन्वर्जनाची रेट चल्ले अंडर द टेबल चल्ले 5,000 रुपया पर स्क्वेअर मीटर. जे तुझो जागो जर कन्वर्ट करपाक जाय तुझ्याकडे 5,000 रुपया पर स्क्वेअर मीटर तुझ्याकडे जाय. हे जेन्ना आम्ही चितले हेचे कॅल्क्युलेशन केले जर 4 लाख स्क्वेअर मीटर इंटू जर गुणिले जर तुम्ही 5,000 करीत कितले रुपया आता 200 कोटी. कितले 200 कोटी. आता जरी आम्ही पाळ्या हांगा ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन इलेक्शन आसा 10,000 लोकांक जर 2,000 रुपया दिले 10 तुमची मतां 22,000 मतां आसा 15-16,000 मतदान जाता 10,000 लोकांकूच जर 2,000चे पाकीट दिले कितले कोटी खर्च जातले 2 कोटी. तेंच्यांनी केला कितले 200 कोटी आणि तुमका वाटता कितले 2 कोटी. ह्या सरकाराकडे अशी ऍप्लिकेशन कितली आसा आणि 1 कोटी स्क्वेअर मीटर कन्वर्ट करपाचे आसा. कितले 1 कोटी जाल्या कितले 4 लाख. 1 कोटी म्हणजे तुमच्या गावान सगळे फ्रॉम डोंगरे नेवरे हांगा कुरका ह्या पाळ्यांत सगळ्या गावांनी ऑलरेडी कन्वर्जनाची आनी लेटरां गेल्ली आहा. एक करून भायर येत रावतले. अख्खो गाव तुमचो दिसपाचो हांगा पणजे जशें तालिगांव जाला पळय तशेंच हांगा जावपाचें जर आमी ओगी रावले. इमेजिन करा 1 कोटी जर आमी कन्वर्जनाक जर तांकां कन्वर्ट करपाक दिले त्यांच्याकडे इंटू 5,000 रुपया जर आमी केले जाल्यार 5,000 कोटी तांकां अंडर द टेबल मेळटले. इलेक्शनाचे 2,000चे पाकीट 5,000 रुपया जातले आणि ते 5,000च्या पाकिटाचेर आमी तांकां मत मारतले. अमित शाह ते दिसा येयलो म्हाजे घराचे खबरी सांगले काय ना म्हाजे घर आता येतले सगळे बीजेपीचे येतले तुमकां म्हाजे घराचे फॉर्मां वाडटले इव्हेंट करतले. फॉर्मां वाडपाक घर दिवपाक न्हू घर दिवपाचे मागीर डॉक्युमेंटेशन जाले उपरांत फॉर्मां वाडपाचो इव्हेंट आसतलो. आयज आमच्या टीव्ही मतदारसंघान एक इव्हेंट आसा. सगळी शॉपां मोडटा सगळे वयता नोटीस येयला पूण सीएम येता MLA घेवन आनी फॉर्मां वाडपाक इव्हेंट दवरला. फॉर्मां वाडपाक आतां तुमकांय फॉर्मां वाडटले. जर डोंगर गेलो ह्या डोंगराचेर जर बिल्डिंगां येयली डोंगर काबार जालो म्हाका सांगात तुमची घरां उरतली सकयल आहा ती. हे म्हाजे घर उरतले हे म्हाजे घर गेले तेल लायत. हे म्हाज्या घरान सगळ्याक माती येतली जशी ऑलरेडी तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन माती येयल्ली आसा. ते रुद्रप्पान वयर हे केल्ले पळय रुद्रप्पा कळो कोणतो सांताक्रूजचो त्याने वयर माती घातलेली. ती माती आडोवपाक जेन्ना घातलेली तेन्ना देवतली म्हणून आमी आमचो आमदार गेल्लो तेंच्यांनी कंप्लेंट फायल केली. पावस पडलो सगळी माती लोकांच्या घरांच्यान फाटल्यान गेली. सेम परिस्थिती ह्या गावान जातली.
जेन्ना आमदार न्हिदलो, तुमकां एक सांगता, जेन्ना 3 दीस थंय फुटपाथाचेर रावलो, बसलो, न्हिदलो थंय, तेन्ना एक गजाल आमकां वायट दिसली, ती म्हटल्यार जे लोक थंय येवपाक जाय आसले आमदाराक सपोर्ट करपाक, ते थंय पावूंक ना. आज आख्ख्या गोंयान एकटोच आमदार आसा जो जेन्ना लँड कन्वर्जन जाता, असले जेन्ना कितें बिल्डिंग येतात, मेगा प्रोजेक्ट येता, एकटोच आमदार लोकांकडे उबा रावता. आणि एक तरी आमदार रावता, तुम्ही सांगा रावता? कित्याक रावना? जेन्ना पॉलिटिकल पार्टी म्हणटा आमी, आमची एक पॉलिटिकल पार्टी आसा, पॉलिटिकल पार्टी म्हणजे पैसो जाय इलेक्शन कंटेस्ट करपाक. आमची पैसो वाटिना, पूण पार्टी रन करपाक तरी पैसो जाय. तो आज पैसो कोण दिता ह्या पॉलिटिकल दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्ट्याक? हे व्हडले व्हडले बिल्डर, हे व्हडले व्हडले बिल्डर पैसे दितात. हे बिल्डर लँड कन्वर्ट करता, मेगा प्रोजेक्ट हाडटा आनी पैसे. आयज तुमच्या बांबोळचो प्रोजेक्ट जो हाडयला, आमच्याकडे ऑलरेडी ऑफर येवपाक चालू जाल्या, ऑलरेडी करोडांची ऑफर येवपाक चालू जाल्या. तुम्ही करोड घ्या आणि तो प्रोजेक्ट आमकां चालू करपाक दिया म्हणून. आमी करपाचे, घेवपाचे ते पैसे? आता आमी ते पैसे घेयना, म्हणून आमी तुमकां इलेक्शनाकूय पैसे वाडचे ना, आमी तुमच्याकडे टोर्नामेंटूय करचे ना, आमी तुमकां नरकासुराकूय पैसे दिवचे ना, आमी तुमकां शिर्डी व्हरचे ना, आमी तुमकां फुगड्यांचे कॉम्पिटिशनूय स्पॉन्सर करपाचे ना. ते केल्ले जाय तुमकां काय गांव साल्वार केल्लो जाय? तुमी सांगा. गांव साल्वार आहात जाल्यार तुम्ही पैशा शिवाय पासून फुगडी घालपाक शकता, पैशा शिवाय पासून नरकासूर करपाक शकता, पैशा शिवाय सुद्धा तुम्ही खेळपाक शकता. पण आयज हे सगळे जर तुम्ही करिना, आयज जर तुम्ही आयज जशी भायर सरल्या तशी जर फुडें जर भायर सरना जाल्यार हो गांव काबार जातलो. ही फक्त सुरवात आसा. हे डोंगर फक्त 40,000 स्क्वेअर मीटर ना, लाखांनी स्क्वेअर मीटर आहा. आणि सगळे कन्वर्जनाची ऍप्लिकेशनां पावल्ली आहा. एक एक करून येतले, 2-2 म्हयन्यान येतले. आज अशें चिंतनाका, हांगा सगळे जाण येतात, भाशण करतात, तुमकां बच्चे पडले, तुमचो गांव आमचो न्हू. आयज आमची झेडपी इलेक्शनाची आमची डोर टू डोर म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन चालू जावपाची. आमी सगळो प्लॅन केल्लो. विरेश म्हणूंक लागलो, हांगा लोकांनी तुमकां आपयला, मातसो यो, कित्याक लोकांक जाय की बाबा आर्जीन सपोर्ट दिल्लो, तेंको दिल्लो. आमी मुद्दाम येयला. कित्याक येयला? कित्याक आमकां हे गांवचे पडला. आमची डोर टू डोर आमकां सांजची करूं येता नाल्यार फाल्यां करूं येता, पूण गांवांतले लोक जे जमला तेंकां तेंको आमी आयजूच दिवपाक शकता. तुम्ही चिंता 5,000 कोटीची उलाढाल जावपाची आनी तेजी पाकिटां आमकां झेडपी इलेक्शनाक आनी फुडल्या असेंब्ली इलेक्शनाक वाडपाच्या. आमचो आमदार तुमच्याकडे रावता. हांव कित्याक सांगता, असलो आमदार मेळप म्हटल्यार नशीब. पयले म्हटल्यार लोकांक लागून फोन मारल्या बरोबर हजर आसता काय ना? व्हडलो VIP स्वताक समजना, लोकां वांगडा लोक जावन रावता, सामान्य मनीस जावन रावता. दुसरे म्हटल्यार जे व्हडले व्हडली कन्स्ट्रक्शन आहा तेजेर तो पैसो कर. आयज तेजे घर तुम्ही पयले हा? विर्याच्या घरा गेला तुम्ही? त्याच्या हॉलान बसपाक जागो तरी आसा? आयज तो बांदपाक शकनासलो व्हडलो बंगलो, व्हडलो विला घेवपाक शकनासलो, एक फ्लॅट व्हडलो लक्झरी फ्लॅट घेवपाक शकनासलो बिल्डरा कडल्यान. आयज सादे पंच सरपंच फ्लॅटां आनी बंगले घेवना सेटिंगां करून. आमकांय करपाक जाताले, पण आमी करिना. कित्याक आमकां लोकांनी 1 रुपया घेवच्या आदी हांगा निवडून हाडला. आनी आयज आमच्या गोंयचेर जी नजर पडल्या दिल्लीकारांची, जशी वायटी लागता पळय तशी वायटी लागल्या. दिल्लीकार गोंयान येतात, हे दिल्लीकार येतात आणि आमचे गोंय काबार करतात, जाग्याचे जागे घेतात, जमनीचे जमनी घेतात, गावाचे गांव घेतात आणि आमकां गुलाम करतात. जसे पोर्तुगीजांनी केले तसेच गुलाम आमकां दिल्लीकार करपाक सोदतात. आयज आजगांव वचा, 1.5 लाख स्क्वेअर मीटर जागो आसा. आयज तुमच्या पाळ्यान तुमकां विचारता, आयज पाळ्यान जर तुमकां एक जागो घेवपाक जाय, नवीनचो भुरगो व्हडलो जाला, तेजे लग्न जावपाक जाय, घरान जागो ना, तेका स्वताचे जो सीएम म्हणटा माझे घर, त्या भुरग्याक जर माझे घर घेवपाक जाय पाळ्यानूच ह्याच गांवान, आसा पॉसिबल? तुम्ही सांगा, आसा? आज जर पॉसिबल ना जाल्यार त्या भुरग्याची भुरगीं जातली. त्या भुरग्यांक तुमच्या गांवान आनी फुडल्या 20-25 वर्सां जागो उरतलो? तुम्ही विचार करपाक जाय. फुडले मत कित्याक इम्पॉर्टंट? कित्याक जेन्ना आयज हो आमदार आहा म्हणून तुमच्या वांगडा बसला, दुसरो ते कोण कन्वर्ट करता पळय त्याच्या ऑफिसान बसता आसलो, डिलिंग करता आसलो आनी तेजे कडच्यान पैसे घेता आसलो आनी फुडल्या इलेक्शनाक झेडपी इलेक्शनाक तुमच्याकडे 5-5 हजाराची पाकिटां दिता आसलो तुमकां. आनी तुमी हॅपी जाताले आनी तेका मत मारताले, बाबा आमचो येयलो, भाई येयलो आनी आमकां सर येयलो आनी 5,000 दिले, आमच्या लायटीचे बील भरपाक जाय, 5,000 उरता कितले दीस? तुम्ही विचार करपाक जाय. तुम्ही तुमच्याकडे जी शक्ती आहा पळय ती शक्ती आयज तुम्ही दाखयल्ली आहा. स्पेशली बायलां हांगा येयल्ली आसा. कित्याक उदकाचो प्रॉब्लेम तुमकां जातलो. घोव वयतले ते दादले आहा ते कामाक वयतले, बायलांक हांगा प्रॉब्लेम जातलो. जाल्यार घोव वचपाचो ना कळसुली घेवन बायचेर, तुमकांच वचपाक जाय. आयज ह्या मिनिस्टरांचे कोणाचे बायलो आहा ते वयता कळसुल्यो घेवन बायचेर वयता. पयला केन्ना फोटो? तुम्ही वयता न्हू. आयज तेंची बायलां तुमच्या वांगडा फुगड्यो घालता.
घालता तुमका फुगडे घालपाक लायता, कॉम्पिटिशन करता, तुमच्या भितर झगडे लायता काय ना? एव्हरी कॉम्पिटिशन ते घुमट आरती असो ना कितें झगडे जाता काय ना भुरग्यांच्यो? कित्याक जाता? हांकां झगडेच केल्ले जाय आमी. आता दिवाळी येयली, नरकासूर येयल्या उपरांत कार्निवाल येतले, कार्निवाल येयल्या उपरांत शिगमो येतलो, शिगम्या फाटल्यान टोर्नामेंट येतले, टोर्नामेंटा फाटल्यान चवथ येतली, चवथ येयल्या उपरांत घुमट आरती येतली, घुमट आरती उपरांत परतो नरकासूर येतलो. हितून तर रावपाचें, हेच करपाचें आमी. आयज आमच्या भुरग्यांक सिस्टमॅटीक हेतून पयसो घालून ह्या दिल्लीकारा कडल्यान पयसो घेवन आमच्या भुरग्यांक स्पॉन्सरशीप करप आनी आमच्या भुरग्यांक तेतूनच बिजी रावप. कित्याक ते गांव वाटोवपाक आनी भायर सरपाक जायना. आमी बिजी आसा कितें नरकासूर करपाक, आमी बिजी आसा आनी कितें करपाक. हें सगळें जावपाक जाय, पूण ह्या दिल्लीकारा कडल्यान पयशे घेवन न्हू, ह्या राजकारण्यांचे पयशे घेवन न्हू, स्वता आमी करपाक जाय. आनी स्वता केन्ना करतले? जेन्ना आमच्या कडेन कॅपेबिलिटी आसतली, जेन्ना हांगा तुमचो आतां गांव आसा, हांगा इतले जागे आहा, एक तरी तुमच्या बायलांक विचारता, इतले वर्सां हो बीजेपी सरकार आपूण म्हणटा बायलांक लागून काम करता, श्री शक्ती आनी हे ते, एक तरी तुमकां अख्ख्या ह्या गांवांत बायलांक लागून कितें जोडपाक लागून एक तरी मायक्रो युनिट हेंच्यांनी घातला, एक तरी बारीक कितें एक इंडस्ट्री घातले बायलांक लागून? बाबा गांवांतूच वचून तुमी की पॅकिंग करतले, लाडू करतले, चोकऱ्यो करतले आनी कितें करतले आनी ते कोणाक तरी व्हरून विकतले? आसा सेल्फ हेल्प ग्रुपा हांगा न्हू, मिटिंग्यो जाता, सगळें जाता, पूण तुमचें कांयच जायना. तुमकां एकूच सांगता की आमी रेव्होल्युशनरी गोवन सदांच तुमच्या वांगडा आसा. हो विश्वजीत राणे आयज गोंय काबार करपाक सोदता, हो प्रमोद सावंत आयज गोंयचे काबार करपाक सोदता. जशें गोविंद भाईन सांगलें, सगळे एसटी समाजाचेर हे चल्ला. तो भगवान बिरसा मुंडा म्हणटा कितलीं वर्सां भुरगो मेलो? 25 वर्सांचेर. कोणाक लागून? आपल्या समाजाक लागून. 25 वर्सांचेर, 25 वर्सांचेर. आनी कितें स्लोगन हाडलो? उलुगन कितें? जल, जीवन आनी जमीन. आज उदक ना आमच्या कडेन, जमीन ना आमच्या कडेन, आनी हे दोन नाल जीवन उरतले, आमचे लायफ उरतले. त्या भुरग्यांची आहुती दिल्या पळय तेच काळजान आमच्या दवरून आमी फुडें. हांव एसटी समाजाचो न्हू, पूण ज्या ज्या जाग्याचेर आमी वयता आमचे मॅक्झिमम रेव्होल्युशनरीज एसटी समाजाचे आसा. आमकां खबर आसा आयज सरकार हो एसटी समाज करता. आयज स्पीकर कोण? एसटी समाजाचो. मिनिस्टर कोण? एसटी समाजाचो. झेडपी प्रेसिडेंट कोण? एसटी समाजाचो. आमी एसटीक लागून हे करता, आमी एसटीक लागून ते करता, आमी ट्रायबलाक लागून ते करता. ट्रायबलांचे जेन्ना जागे वयता तेन्ना हे सगळे लिडर खंय लिखता? जेन्ना हे नोटिफिकेशन तुमच्या प्रोटेस्टाक लागून कॅन्सल जातले पळय तेन्ना तुमकां सांगना, तेन्ना हे एसटीचे लिडर येतले हांगा तुमच्या वांगडा रावन फोटो मारतले. पळय ना जाल्यार लोक जेन्ना प्रोटेस्ट करता, प्रोटेस्ट सोंपल्या उपरांत तो लिंबू पाणी दिवपाक येतात अंचन सोड म्हणून. तशेंच येतले हांगा फोटो मारतले तुमच्या वांगडा. आमी एसटी भाव, आमी वांगडा या, आमी समाज अरे समाज करून समाजाचे जागे पासून नावार करूंक ना तुमी. आनी माझे घर म्हणून सांगता. माझे घर कसलें? आज टेनंटा कडेन, आयज मुणकारां कडेन जागो ना. 50-50 वर्सांनी लोक झगडटा आनी तुमी म्हणटा माझे घर. कसले माझे घर? हे झोपडपट्टी लिगलायज करपाक माझे घर केला. हे जुवारी नगर कितले 10 लाख स्क्वेअर मीटर कोमदात जागो, आमचो जागो हाडयला हे घाटयांनी आनी तेंचे जागे करपाक हे माझे घर केला. हे म्हापसाले फुकट नगर, एक तालिगांवले हे झोपडपट्टे, हे झोपडपट्टे रेग्युलरायज करपाक माझे घर केला. हे तुमकां लागून न्हू. आज तुमकां सांगता 1972च्या पयलीं जी घरां आसा ती हे घर नावार जातली. त्या घरांत 4 जाण भाव रावता. ते 3 जाण भावांक जर दुसरे घर बांदपाक जाय जाल्यार सरकार माझे घर दितलो? आता वयरचे बिल्डिंगा येतली, त्या बिल्डिंगेत तुमकां फ्लॅट घेवपाची कापासतात आसा? 1 कोटीचो फ्लॅट घेवपाक कापासतात? विचार करा. फुडले फावट जेन्ना पाकीट तुमच्या हातीन पडटलो विचार तुमी करपाक जाय. आमी एवरी टायम तुमकां सांगपाक शकना. एवरी टायम आमी तुमकां लागून साल्वार करपाकूय येवपाक शकना. तुमकां साल्वार तुमीच करपाक जाय. खूब बरयल्लें हो गांवचो मुवमेंट, हो खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीन करूं ना, खंयच्या एनजीओन करूं ना. गांवांतले भुरगे भायर सरले आनी आमकां हेच जाय. रेव्होल्युशनरी गोवन आसूं नासूं गांवांतले लोक भायर सरपाक जाय. गांवांतल्या लोकांक लागून उबे रावपाक जाय, गांवांक लागून उबे रावपाक जाय आनी आपलो गांव वाटोवपाक जाय. आमी रेव्होल्युशनरी गोवन सदांच तुमच्या वांगडा आसतले. सरकाराक सांगता, हे विश्वजीत राण्याक सांगता, ही जी 40,000 स्क्वेअर मिटरचो जागो आसा पळय हो जर तुवें कन्वर्ट केलो आनी हांगा जर तुवें एक चिरो पासून लायलो, आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्साची आख्खी फॅमिली घेवन ह्या गांवांत येतले आनी ह्या गांवा वांगडा रावतले. देव बरें करूं. पुढे ज्या स्पिकराक रावल्ले ते गिरीश बोरकर तुमच्या फुडें आतां उलयतले आनी त्या उपरांत आमी एक वॉकिंग रॅली करतले एज अ सिंबॉलीक प्रोटेस्ट.
गांवचे देवी सातेरी मातेक नमन करून, तसोच बर्मा देवाक नमन करून, रवळनाथाक नमन करून, गांवचे सगळे राखणदार जितले हांगा आसा तांकां नमन करून, आमच्या वांगडा उपस्थित आमचे पंचायतीची सरपंचा तशेंच सगळे पंच सदस्य, आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचे अध्यक्ष मनोज परब, आमचे चिंबल गांवचे आमचे भाव गोविंद बाब, तसोच भोमा गांवचो भाव संजय, तशेंच आमचो अजय खोलकर, बाकीचे सगळे जितले वांगडी आसा, जे भुरगे आयज हांगा भोंवले 3 दीस जाले थगीत ते भोंवता गांवा खातीर, आनी सगळे ग्रामस्थांक माय मोगाचो येवकार. आमी हांगा जमल्या कित्याक, कारण कितें आसा, आमी पळयता की आयज ह्या पाळे गांवाचेर एक प्रसंग असो येयल्लो आसा की बोस्को मारून गांव काबार करपाचो. हांव कित्याक म्हणटा बोस्को मारून काबार करपाचो, कारण आयज उरला कितें पाळ्या गांवांत, ह्या पाळ्या गांवांत उरला कितें, ह्या पाळ्या गांवांत हे दोंगर उरल्या. हे दोंगर तुमकां सहभोंवतणी फाटल्यान दिसता, आनी हे वयरसून आमी ब्रिजा वयल्यान वयता तेन्ना आमी सदांच पळयता की ते सायडीच्यान हे सायडीन बसून आमकां हे सगळे दोंगर दिसता. आयज देवी सातेरीच्या पाळ्या गांवांत एक वास आसा, आनी हो वास जो आसा हो वास संपूर्ण आमकां गोंयभरांत दिसून येता. जेन्ना आमी भोमा गेले, भोमांतूय आमकां देवी सातेरीचो जो वास आसा तो दिसून येयलो. देवी सातेरी कितें, देवी सातेरी ह्या मातयेंतली देवी, जे मातयेन घडयले आमकां आनी हे मातयेन आमकां फुडें येयल्ले आसा. ह्या मातयेन आमी जगल्या, ह्या मातयेन येयले आनी मातयेन वयतले. मात हो जो सरकार आसा ह्या सरकाराक मात पडलेले ना. ह्या सरकाराक कितें पडला, आयज हे बॅनर तुमकां दिसता, ह्या बॅनराचेर कितें बरयलां की 39A अमेंडमेंट जो कायदो ह्या बीजेपी सरकारान हाडलो, टीसीपी डिपार्टमेंटाच्या थ्रू हो सरकारान एक कायदो दिलो की कायद्यान कितें सांगता की तुम्ही खंयचीय प्रॉपर्टी दाखया, तुम्ही खंयचोय सर्वे नंबर दाखया, तो सर्वे नंबर आमी पळयतले, आमी डिसायड करतले कोण सरकार, टीसीपी डिपार्टमेंट तांचो बोर्ड तो डिसायड करतलो की हे सर्वे नंबर, ह्या सर्वे नंबराचेर कितें करूं शकता. हो सेटलमेंटान आसा, हो कितें आसा, हो झोन कितें आसा, हो कोल्लो झोन आसा, हो ऑर्चर्ड झोन आसा, हो नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा, हो नॅचरल कव्हर आसा, जाल्यार हो सरकार आनी हेंचो डिपार्टमेंट जो आसा, टीसीपी डिपार्टमेंट मिनिस्टर जो आसा ते डिसायड करपाक शकता की हो झोन जो आसा तो कन्वर्ट करून, म्हटल्यार लँड यूज चेंज, हो लँड यूज चेंज करून हो डिपार्टमेंट चेंज करून तुमकां दितलो, सेटलमेंट करतलो. आतां सेटलमेंट केल्यार कितें जातलें, हो तो तुशारान तुमकां सारकें एक्सप्लेन केला की सेटलमेंट जेन्ना करतले तेन्ना हो जो जागो आसा हेचेर कन्स्ट्रक्शन हाडपाक शकतली, मेगा प्रोजेक्ट हाडपाक शकतले, व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट, 10 मजलीच्यो बिल्डिंग्यो, 8 मजलीच्यो बिल्डिंग्यो हांगा ह्या कंटिन्युअस ह्या वाठाराचेर, ह्या दोंगरांचेर आख्याक आमकां दिसून येतले. 2007तल्यान जो लढो सुरवात आसा ह्या गांवांत, गांवचे लोक आवाज करता, गांवचे लोक भायर सरता, ह्या गांवच्या लोकांचे 600-650 सुमार सिग्नेचर कॅम्पेन करून ऑब्जेक्शन केल्ले, ऑब्जेक्शन घालून तो प्रोजेक्ट स्टॉप जाल्लो. पण तो प्रोजेक्ट स्टॉप जावन बसून कितें जालें, परत 2021 परत झगडचे पडले, 2021 परत लोकांक भायर सरचे पडले, परत बोवाळ घातलो, परत आमी कंप्लेनी घातली. म्हाका याद आसा हांव निवडून येवन बसून परत तेंच्यांनी 72च्या नांवान, म्हटल्यार आनेक कायदो, ह्या बीजेपी सरकाराचो आनेक कायदो, ज्या कायद्यान 72च्या नांवानूय हे सगळे सर्वे नंबर जे आसा हे परत कन्वर्जनाक घातले. थंय तांकां ट्राय केलो आनी तें जायना म्हणून आयज हो 39A जो आसा हो 39A हाडलो. आनी 39Aचो हांव परत याद करून दिता सगळे आमच्या पांयाच्या लोकांक आनी सगळे गोंयकारांक, जेन्ना 39A हाडलो तेन्ना हांव उबो रावलो, विरोध केलो. विरोध कितें केलो की हो 39A जो आसा तो गोंयचे सर्वनाश करतलो, आमच्या गांवच्या लोकांचे सर्वनाश करतलो, गांवकारांक काबार करतलो. हे कित्याक म्हटलें, कित्याक ह्या कारणाक लागून आयज हे शिरगांव पाले गांवांत अशें दिसून येता, तशें कितलेशे गांवांनी तुमी पळयता नोटिफिकेशन, कितलेशे गांवांनी हे सेम दिसता. तेन्ना जो मिनिस्टर आसा विश्वजीत राणे तो उठून सांगपाक लागलो तुका एकट्याकूच हे नाका, हे गोंयच्या जनतेच्या बऱ्या खातीर आसा, बऱ्या खातीर आसा, पण तुका एकट्याकूच, तुजो एकट्याचोच विरोध कित्याक, बाकीचो एकटोय आमदार उठना आनी ते उलयना कित्याक, ह्या विश्वजीत राणेन सांगलें. तेन्ना हांवें ताका म्हटलें की आमी गोंया खातीर आसा, आमी गोंयच्या मातये खातीर आसा आनी हे मातये खातीर जीव दिवपाक रेडी आसा. आयज तुमी
आमच्या गोंयकारांनी म्हाका निवडून दिलो. ह्या सांद्रे मतदारसंघात एक इतिहास घडलो आनी गोंयभरात तो आवाज पावलो. हांव उपकारी. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष मनोज परब आसा तो उपकारी. आमचे सगळे पक्षाचे जे वांगडी आसा ते उपकारी. कारण आमचो आवाज थंय पावपाक शकता. आमी ह्या चोरांक हे मिनिस्टर जो म्हणटा हो विश्वजीत राणे तो थंय येवन असेंब्लीन सांगता की विरेश बोरकर तू कितें करू शकता, तू एकटो आसा तू कितें करू शकता. तो येवन उलोवन दाखयता. तो म्हणटा तुमी जाय ते करा, आपूण कितें आसता आपूण करून दाखयतलो. हांव ताका याद करून दिवपाक सोदता परत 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 की आमी कोणाचे पयशे घेवन जावं पयशे वाटून निवडून येवंक ना. आमी लोकांच्या विश्वासाचेर निवडून येयल्ले आसा. लोकांनी आमकां मोहब्बत दिल्ली आसा आनी लोकांनी आमकां ह्या विधानसभेन धाडलेले आसा. तुमची तोंबडे आयकोपाक न्हू, तुका जे 70 ह्या मेळावली गांवांत तशें दाखयल्ले आसा पळय ते सेम आमी सांद्रे मतदारसंघात दाखयतले. तूं प्रत्येक वेळा त्या पयशांचो जसो मनोजान सांगले 5-5 हजार जावं 2-2 हजार वाटून हे पयशांचे मस्ती मारले म्हणजे कात जी आसा ती दाट जाल्ली आसा. दाट फक्त पयशांचेर. ह्या बिल्डर लॉबी ह्या दिल्लीकारांची जी लॉबी आसा ह्या लॉबीचे पयशे घेवन तुमची मस्ती मारलेली आसा. जेन्ना हांवें विधानसभेन सांगले की आमच्या पाळे गांवांत हे जे सर्वे नंबर आसा हे सर्वे नंबर देवी सातेरीच्या पाळयेकडे आसा. हांगा कितलेशे देवाचे जे देवस्थान आसा हे ह्या जाग्यांचेर जाता. आमची मातेरीची घुमटी आसा ह्या घुमटीचेर ते देवस्थान जाता. तुम्ही पळयता राखणदार जो राखणदाराची वारी आसा वार आसा जो भोंवतणी आसा त्या राखणदार थंय भोंवता तेन्ना हो विश्वजीत राणे तोंड बंद करून ओके आमचो देवस्थान खूब करता. द्वारे बांदता, हुम घालता, सगळें करता. पण एक याद करून सोदता तेका आयज तुवें जेन्ना जेन्ना आक्रमण करपाक प्रयास केल्लो आसा तो आक्रमण तुजो फाटी मारलेलो आसा. सगळे देव जे देव आसा तुजे कडेन पयसो आसतलो, तुजे कडेन कोट्यांनी पयसो आसतलो, कोट्यांनी आमी सांगपाक शकना आनी तुय मेजपाक शकची ना तुजे कडेन कितलो पयसो आसतलो तो. पण हांव एक सांगता आयज देवी सातेरी सगळे देवत जे देवत आमच्या वांगडा उबे आसा. आमी हांगा कांय न्हू, म्हाज्याय बोलतान कांय ना. हांव आतां सद्याक हांगा रुपया बोलतान ना. पूण हांव एक सांगपाक सोदता ह्या विश्वजीत राणे तो आमकां तोंबडे मारून सांगता न्हू आमच्या वांगडा देव आसा. आनी जेन्ना देव आसा तेन्ना देव आमच्या वांगडा जेन्ना उबो रावतलो तेन्ना तूं जावं तुजो सीएम जावं मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत जावं तो प्रायम मिनिस्टर आसूं हो कोणूच आडोवपाक शकना. तुमी देवाचे वयर न्हू. कित्याक जेन्ना आमी तुमकां सांगले तेन्ना तुमी मातूय आयकोंक ना. आमी ऑब्जेक्शन हांवें ऑब्जेक्शन घातलें, गांवच्या लोकांनी ऑब्जेक्शन घातलें, देवस्थान कमिटीन ऑब्जेक्शन घातलें. पण तरी पूण तें ऑब्जेक्शन सोड तें ऑब्जेक्शन भायर मारलें तुमी. आनी एक सर्वे नंबर ऑलरेडी तेंच्यान नोटिफाय केला. तेंय सांगता तुमकां ऑलरेडी जो म्हातारेचो घुमटेकडलो आसा तो सर्वे नंबर ऑलरेडी नोटिफाय केल्लो आसा. आतां ह्या 39A अंडर हो टीसीपी डिपार्टमेंट कितें रिकमेंडेशन दिता तो दिता हो आमी रिकमेंड केला. हो नॅचरल कवर हो नो डेव्हलपमेंट स्लोप जो आसा म्हणून नो डेव्हलपमेंट स्लोप तो स्लोप आमी रिकमेंड करता. ते कोण रिकमेंड करपाक? ते कोण? आयज थंय सगळी कन्स्ट्रक्शन जाली जाल्यार हो गांव आख्खो व्हांवन वयतलो. सगळो गांव व्हांवन वयतलो. हांव डायरेक्ट सांगता तुमकां तुम्ही मागीर म्हाजे फुड्यान येयले बसना हांव कांयच करपाक शकची ना. हो गांव व्हांवन वयतलो. आयज हो रोड हो तुमी रोड पळयता हो रोड 10 मीटर जाल्लो आसा. एक्झिस्टिंग रोड 10 मीटर. आयज देवी सातेरीचें देवस्थान आसा हांगा. हो 10 मीटर रोड समज गेलो आनी कितलीशी घरां आसा शॉपां आसा नाल्यार ही उरतले तुमीच सांगा. ते हाडटले बुलडोजर घालतले आनी ते सगळे उडयतले. खूब प्रयास करता अजून पासून हांव सांगता खूबसो प्रयास तेंचो अजून पर्यंत चालू आसा. हांगाच न्हू कितलेशे आमच्या गांवांनी हो प्रयास चालू आसा. खंय रस्ते ना व्हडले व्हडले रस्ते करपाक वायडनिंग करपाक आनी कितें करपाक आमी ठामपणे उबे रावल्या. ह्या बीजेपी सरकाराच्या अगेन्स्ट ठामपणे उबे रावल्या. प्रत्येक गांवांनी ऑब्जेक्शन हाडटा. प्रत्येक गांवांनी आमी उलयता, डोर टू डोर करता, लोक भोंवता, गांवचे लोक भायर सरता. आयज असोच जो कुर्का गांव आसा थंय असोच कन्वर्जन घातला. थंय एक व्हडलो प्रोजेक्ट येवपाक जाता. थंय सेम स्टोरी. आतां फुडें म्हाका थंय वचपाक जाय. तुमी पयला भामोये कितें जाला
बांबोळे तेंच्यानी अशेंच करून कन्स्ट्रक्शना काबार केले. मेगा प्रोजेक्ट कोणाक लागून? आमकां कितें फायदो आसा? गोंयकारांक कितें फायदो आसा? हो विश्वजीत राणे तुमकां फायदो आसा, तुमकां फायदो आसा, तुमकां फायदो आसा. प्रमोद सावंत तुमकां फायदो आसा. कितें फायदो आसा? गोंयकारांक कितें फायदो आसा? म्हाजें घर गोंयकारांक कितें फायदो आसा? कितें फायदो आसा? आयज ह्या भायल्यांक जाय तशी वस्तू लिगलायज केल्यो, तांकां 440 स्क्वेअर मिटर जागे लिगलायज करून दिले आनी आमी गोंयकारांक कितें करतले? काल भुपेश म्हाका सांगतालो, हांव भुपेशाड उलयतालो, स्वता त्याच्या गांवांत ताका सादो इल्लोसो जागो घेवपाक तेणे कापासतात ना. आनी तेजो भाव जो आसा तो धारगळ वचून रावचो पडटा. धारगळ कितले पयस चिंता तुमी? हांगा जाग्याची रेट इतली वाडल्या की हांगा तेणे परिस्थितीच ना घेवपाक. आनी अशें कितलेशे जाण आसतले कोण फोंड्या रावता, कोण आनी खंय रावता. कारण कितें? कारण एकूच आसा, कित्याक तांकां आयज आमच्या गोंयकारांचे मातूय पडलेले ना. ह्या विश्वजीत राण्यान ह्या व्हडले व्हडले बिल्डर लॉबी हे भाडकार कोण आसा? हे आमचे जे कसेल तेजी जमीन आमी म्हणटा. कसेल म्हटल्यार कोण? आमी कसताले काय ना? आमची हांगा शेतां नासली, आमच्या हांगा दोंगर ना, आमच्या दोंगरांचेर भेंडर रोयना, बाकीचे काजी ना, आसा काय ना? रोयताले न्हू. सो ही जमीन जी आसा ही जमीन कोणाची आसली? ही जमीन आमची गोंयकारांची, आमचे निजाचे एसटी बांधव जे हांगा आसा, जे जगतांक हेंच्यांनी आयज घडोवन हाडलेले आसा. मात हेंकां मातूय पडलेले ना. ह्या सरकारा, ह्या बीजेपी सरकाराक मातूय पडलेले ना. हेंकां पडला फक्त आपणाची बॉल्सां भरपाची. बॉल्सां कशे आमी बॉल्सां भरतले, इलेक्शना टायमार कशी पॅकेटां उडयतले, कशे पयशे वाडटले आनी कशे परत निवडून येतले आनी परत कशे करतले, परत कशे आमचे गांव काबार करतले, हेंच पडला. हांव परत एकदा याद करून दिता ह्या विश्वजीत राण्याक इतली मस्ती मारलेली आहा, मोदान मारलेलो आसा की तो म्हणटा कितें, कोण आपणाक आडोवंक शकना, कोण आपणाक आडोवंक शकना. आपणाची गाडी जी आसा, जी रेल्वे आसा, ती रेल्वे नॉन स्टॉप वयतली आनी तुमी मोदी येयले पासून तुमकां चिड्डून वयतली. ही रेल्वे कसली बुलेट रेल म्हणटा तो आपणाची, भू कर गेली, तो चिड्डून सगळ्यांक वयतलो. पण एक याद कर, तो रेल्वेचो ट्रॅक जो आसा पळय, तो ट्रॅक आमचो आसा. तुजी जे रेल्वे आसा तो ट्रॅक आमचो आसा आनी तो ट्रॅक हुमटुपाक टायम लागपाचो ना, तो ट्रॅक काबार करपाक टायम लागपाचो ना. तूं जेन्ना आमकां उलयता, आमी अजून पर्यंत सत्याच्या मार्गान चलत आसा आनी सत्याच्या मार्गान चलतले. पूण तुका परत याद करून दिता. कित्याक याद करता? कित्याक प्रत्येक वेळा विधानसभेन ताका सांगलें, प्रत्येक वेळा ताणें कांयच जाप दिना, तो परत परत पास करीत आसा. तुका याद करून दिता, हांव नातू कोणाचो? हांव एक स्वतंत्र सैनिकाचो नातू, दत्तराम पंढरी बोरकर. हे कित्याक याद करून दिता? जशें गोविंद बाबान सांगलें होतो, त्यांचो बापूय जो आसलो तो स्वतंत्र सैनीक आसलो. जेन्ना स्वतंत्र सैनिकाचो जरगात आसता पळय, तो कोणाक भियेना. कित्याक सांगता? आझाद गोमंतक दल म्हूण आयकला तुमी? आझाद गोमंतक दल, जो दल कितें करतालो? त्या टायमार जेन्ना हे जुलमी राजवट पुर्तुगीजांची आसली आनी हे पुर्तुगीज गोंयकारांचेर जुल्म करताले, स्वतंत्र मेळोवपाक लागून लढो जो आसा तो आझाद गोमंतक दलान दिल्लो. तितून म्हाजो आजोय आसलो आनी ताका याद करून दिता. जो आझाद गोमंतक आनी ह्या मुखेलमंत्र्याक याद करून दिता, जसो आझाद गोमंतक दलान जो लढो गोंया खातीर दिला, तशेंच आमी परत ह्या गोंया खातीर मरपाक रेडी आसा काय ना? ह्या गांवा खातीर, ह्या गांवांत आमकां जल्माक हाडल्या, ह्या गांवा खातीर मरपाक रेडी आसा काय ना? आयज आमी फुडें रावपाची गरज आसा. आयज बायलांक आसा, एक जावं येयल्लो वयर तेन्ना तुमचे कडेन उलयलो, म्हाका उमेद दिसली नवरात्रीच्या दिसांनी की आमची नवदेवी नवदुर्गा, तुमी नवदुर्गा कशी प्रकट जावपाची गरज आसा. स्त्री शक्ती जी आसा ही तुमीच जावपाची गरज आसा. हो गांव राखपाक, ह्या विश्वजिताक दाखोवपाक की आमी जिते आसा, हांगा देवी जिती आसा, ही देवी येवन तुका वध करतले, तुजी नश करतले. तूं जेन्ना दादागिरी करतलो, तूं जेन्ना आमचो गांव काबार करूंक सोदतलो, तेन्ना आमी देवी म्हणून प्रकट जातली आनी तुका दाखयतली. आयज जे राक्षस कशे आमचे गांव काबार करपाक उठल्या, राक्षसाकून पास जाल्या, हांकां मात पडलेले ना की बाबा आमचो गांव कितें आसा, गांवांत कशें आसा, थंय आसा. सगळे देवाचे जे आसा ते थंयेन जाता. गणपतीचो विसर्जन ते थंयेन जाता. फाल्यां हांगा कन्स्ट्रक्शनां बांदतलीं, हांगा बोरवेली बांदतले. त्या बोरवेलीन उदक जेन्ना काडटले, हांगा इल्ले पासून थेंबो भर पासून उदक ह्या थंयेन न्हावपाचें ना.
आम्ही कितें करतले, आमचे गांवकार कितें करतले कितें? फाल्यां तुमी म्हणटाले म्हाजे फुड्यान येतली, आमदारा फुड्यान येतली, तुम्ही पंचायती कडेन वयतली, पंचायत करतले कितें, आमी करतले कितें? आयज आमी गांवकारांनी चिंतपाक जाय, आमी गांवकारांनी चिंतपाक जाय. आमी येयल्या कित्याक? आयचो दीस आमी मिटींग घेतले आनी फाल्यां वचून सुशेगाद रावतले. हय, आमी बावल करतले, आमी भायर सरतले, आमच्या भुरग्यांक लागून, आमची फुडली जनरेशनाक लागून. आयज प्रत्येक तुमचो गांवचो जो भुरगो आसा तो उलयता आमच्या भुरग्यांक लागून दवरूंक जाय, आमच्या भुरग्यांक लागून दवरूंक जाय. सो हेका लागून आमी भायर सरतले काय फक्त अशें एक मिटींग घेतल्यान मागीर कामार करतले? भायर सरतले. हांव कित्याक लागून सांगता, कित्याक आमी बांबोळे जो ग्रँड हायटाचो हे प्रोजेक्ट येता त्याच्या अगेन्स्ट झूज दिले, आमी कंप्लेन घातली, आमी डिपार्टमेंटान गेले, जीसी अकॅडमीन गेले, हियरिंग जाली, 5 सुमार हियरिंग जाले. हांव प्रत्येक हियरिंगाक गेलो आनी त्या हियरिंगाक आमचो बाजू सगळी आमी मांडून दिली की कशें हें इनलिगल आसा. बट थंय एकटो मिश्रा म्हणून मेंबर सेक्रेटरी बसयला. हो कोण? हो खंयचो? हो गोंयचो? हो भायलो? ते कितें पडला ताका थंय पाकिटां पडल्या. आयज ह्याच मेंबर सेक्रेटरीन तेंच्या नांवार गेली केस, ह्याच मेंबर सेक्रेटरीन. आनी अशेंच करतले जेन्ना जेन्ना आमी केसी घालतले. आतां ती केसी आमच्यो एनजीटीन आसा आनी हायकोर्टानूय आसा, थंय हियरिंग चालू आसा, थंय कोर्टान चलता. बट कोर्ट एक सायडीन, आमी गांवकार पयलू लागता. गांव वाचयतलो जाल्यार गांवकार भायर सरपाक जाय. तुम्ही हालींच पयला आसतलें कोडार गांवांत कशे लोक भायर सरले, दीस रात भायर सरून रावले, दीस रात ओपोज केलो, ऑब्जेक्शन घातली, सगळे गेले. आनी ते कोडार गांवांत आयज तो IIT प्रोजेक्ट हाडपाक सोदतालो हो बीजेपी सरकार, हो अत्याचारी जुलमी बीजेपी सरकार हाडपाक सोदतालो, तांकां आपणाचे पाय फाटी घेवचे पडले. आनी आमकां तोच दाखोवपाक जाय, हेंच दाखोवपाक जाय की आमी गांवकार एकटे आसा. ह्या बीजेपी सरकार हो मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत जावं TCP मिनिस्टर विश्वजित राणे हांकां दाखोवन दिवपाक जाय की गांव म्हणजे हो एक, हांगा खंयचोच पॉलिटिक्स लागना, आमकां गांव लागता, हो गांव उरपाक जाय. आनी तुमकां परत एकदा एकूच सांगता, चड वेळ घेयना की आमचो गांव राखपाक लागून. आतां भुपेश बीन ते सांगतले तुमकां, तुषार बीन सांगतले, पूण हांव एक तुमकां सांगता की जेन्ना आमी ही ऑब्जेक्शनां रेज करतले गांवच्या सगळ्यांची, कित्याक ही आख्खी ST विलेज, प्रत्येक गांवचो जो मेंबर आसा, आमी डोर टू डोर भोंवतले, त्या डोर टू डोराक आमची ST सर्टिफिकेट सगळ्यांची लावपाची, ती ST सर्टिफिकेट लावन आमी कंप्लेन जी आसा ती दिवपाची. दुसरें, जेन्ना आमी कंप्लेन करपाक वयता, जे DCP डिपार्टमेंटान वयतले तेन्ना कोणाक धाडटले तुमी? कोणाक धाडटले? तुम्ही एका तुषाराक धाडटले, तुम्ही भुपेशाक धाडटले, सगळे वयतले. कित्याक हांव सांगता, कित्याक आयज असो प्रसंग येयला की तांकां पेपरांचेर म्हणजे ते पेपर जे आसा पळय ते कचऱ्यार उडयता, ते डस्टबिनान उडयता. ते पेपर मारली, सायन मारली, उडयले, गेले. ते दिल्लीच्यान ताका फोन येयलो, कन्वर्जन जाले, पयशे घेतले, बेगे. आमी सगळ्यांनी मेळोन, आख्ख्या गांवच्या लोकांनी मेळोन, जी बायलां आसा प्रत्येक बायलान भायर सरपाची गरज आसा. ज्या दिसा आमी थंय वयतले DCP डिपार्टमेंटान, त्या दिसा तो विश्वजीत राणे हालपाक जाय, हालतलो काय ना? ताका दिसपाक जाय की बाबा विरेश एकटो ना, जावं हो गांवचे जे कोण फुडें सरल्या ते एकटे दोग जाण ना, जी पंचायत आसा ती एकटी ना, आख्खो गांव एकटे आसा. आनी गांव एकटे आसल्यारूच हो हालतलो. आनी हे जे कोण करपाक सोदता, जे कोणाक मस्ती मारलेली आसा, ते हांगा कितल्योश्यो, हांगाच न्हू, हीच प्रॉपर्टी न्हू, अश्यो कितल्योश्यो प्रॉपर्टी ते हडप करपाक सोदता. आनी मागीर तांचो गुंडाराज, कसलो राज? गुंडाराज. अरे बाबा, तुमच्या गुंडाराजाक आमी भियेना. आमी हांगा जो हे आसा पळय, आमी जेन्ना भायर सरले पळय, आमी त्याच चिंतून भायर सरले की बाबा फाल्यां कोण आमकां कितें करतले कितें ना आमकां नेम ना. हांवूय म्हणटा बाबा तूं रातचो भायर सर नाका, रातचो तूं कित्याक भोंवता, रातचो हे कित्याक भोंवता. पण आयज देव आसा, जेन्ना हांव भायर सरता हांगा पांयांतल्यान गेलो जाल्यार देव सातेरीक उलो मारता. जेन्ना फुडें पावलो जाल्यार सेंट एंड्रूक उलो मारता, तेच्या फुडें पावलो जाल्यार हांव गणपतीक उलो मारता, तेच्या फुडें पावलो महादेवाक उलो मारता, तेच्या फुडें पावलो देवी चामुंडेश्वरीक उलो मारता, तेच्या फुडें पावलो देवी सातेरीक उलो मारता, तेच्या फुडें पावलो जाल्यार देवी महालक्ष्मीक उलो मारता, तेच्या फुडें पावलो जाल्यार
देव चावडेकाराक उलो मारता आनी घरा वयता. जेन्ना देव आमच्या वांगडा आसा तेन्ना आमकां कसली भिवपाची गरज. तुमचे गुंडाराज असू जावं आनी राज असू, आमचे राज्य आसा कितें, आमचे गांवकाराचे राज्य आसा, गांवकारी राज आसा. आनी हे गांवकारी राज जेन्ना पेट्टा तेन्ना तुमचे कशें फुट्टा पळय हे तुमकां आमी दाखोवन दितले. हांव मागता सगळे गांवकारां कडेन की एकजूट रावया, सगळे एकटे रावया. जेन्ना आमी तारीख सांगतले त्या तारखेक सगळे एकजुटीन आमी ह्या डीसीपी डिपार्टमेंटान आमचे ऑब्जेक्शन रेज करपाक आमी सगळे एकटे जावन या आनी हेंकां दाखोवया की आमी सगळे गांवकार एक आसा. हो प्रोजेक्ट हे जितले कन्वर्जन करूंक सोदता, लँड यूज चेंज करपाक सोदता, हे आमी कांयच खोपोवन घेवपाचें ना. आनी हेच्या फुडें तुमी गेले जाल्यार आमचे रुद्र अवतार जे आसा हे रुद्र अवतार पळोवपाक तुमी रेडी रावा. देव बरें करूं. थँक्यू. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी आतां आमची रॅली आसतली. मेन करून सगळ्यांक हे लास्ट जे हांव सांगता ते मातशें लक्षांत दवरूंक जाय आनी मॅसेज पावोवंक जाय सगळ्यांक. एक गजाल याद धरा, आतां आमी उठलेले आसा, तापलेले आसा. आतां विरेश सरान म्हटलें गुंडा राज जावं आनी कितें राज आसा. आमी खूब जाण एकटे रातचे भोंवता जावं आनी कितें भोंवता. तर हांव त्या सगळ्यांक सांगूंक सोदता जे आमचे गांवचेर उठोवंक सोदता जावं गांवचेर जावं आमच्या गांवच्या भुरग्यांचेर ह्या मुवमेंटार कितें करूंक सोदता, चिंतता आसतले. तर तांकां याद करून दिता. म्हजें नांव भुपेश शिरोडकर आनी हांव गावडो, अभिमानान सांगता. आनी गावडो जेन्ना आपल्या रुपान येतलो न्हू तेन्ना तुमी चिंतनाका की कितें जातलें तें. गावड्याच्या हातान कितें आसता तें गावड्याक सांगपाक गरज ना. तुमी सोदा गावड्याच्या भेणांक कितें आसता तें तुमी चिंता. गावड्याच्या फांद्यार कितें आसता तें तुमी चिंता ना सोदा. आनी गावडो मातयेनसून येयला आनी मातयेनूच वयतलो. खूब टायमा उपरांत म्हाका म्हाजे कांय वडा परती याद करून दिता. बाबा आमी मातीचे मावळे, मदा सारखे मवाळ आपण तर कट्यारी सारखे कटार आपण. मानेल तर त्याच्यासाठी मान हजर आणि अंगावर येईल त्याला तलवारीचा घाव. अबा आम्ही मातीचे मावळे, मातीतून आलो मातीतूनच जाणार. आमच्या कपाळाला माती आमच्या डोळ्यात फेकू नका. आमच्या कपाळाला भस्म जेव्हा तांडव होईल तेव्हा लक्षात ठेवा कोणूच उरचे ना. इतल्याच लक्षात धरा. भुपेश शिरोडकराक गावड्याच्या रुपान परतो येवपाक भाग पाडू नका. हांव रामा काणकोणकर न्हय, हांवें म्हज्या बायलेक सांगला, हांवें म्हाज्या आवयक सांगला म्हाका कितें जाय जाल्यार रामा काणकोणकराचे बायले भाशेन जावं तेज्या आवय भाशेन वागनाका. गावडो मजाक आमी गावडे, आमी झाडां राखपा खातीर झाडां भेंडटा. काजू भेंडपाक जाय, आमकां खबर आसा काजू कश्यो भेंडटात. माळ्यार चडल्या उपरांत तो माळ लीप करचो पडटा कीड लागोंक जायना म्हणून. हांव माळ्यार चडलोलो आसा. रामा एखाद्या वेळ माळार चडोंक नासतलो. रामा एखाद्या वेळी काजू भेंडूंक वचोंक नासतलो. रामा एखाद्या वेळी जोव एकठांय करचो पडटा मरणाच्या टायमार, तर ते करूंक नासतले एखाद्या वेळी. हांवें केला तें. हांव नेमाचो आनी तेमाचो गावडो. तर कोणेच हेज्याय पयलीं आमी हें दाखयल्लें आमचें रूप, आनी देवान केन्नाच हे म्हाका रुपान येवपाक दिल्लो ना. जेन्ना जेन्ना तो वेळ येयलो तेन्ना देवान आपूण फुडें सरोन काम केल्लें आसा. हांव याद करून दिना कोणाक जर कितें जर ह्या डोंगरा बद्दल जावं आनी कितें अशें दिसता जाल्यार तेंच्यांनी हिस्ट्री काडून पळया कितें जालां त्या मनशाचें, कोणे कोणे आमच्या गांवचेर उठला. तर हांव सगळ्या हांगा जमलेल्या ग्रामस्थांक, बायलांक, तशेंच चिंबोलसून येयल्ल्या चिंबोलकारांक, कुडकासून येयल्ले आमचे कुडकीकार, तशेंच भोमकार, तशेंच आमचे दुसऱ्या शिरदोनकार जावं कोण कोण खंयच्या खंयच्या वाठारान येयला सगळ्यांचे हांव देव बरें कर म्हणटा.
आमचे बांबोळकार तशेंच आमचे पंच मेंबर तशेंच सगळे मानीस हांगासर येयल्ले आसा तेंचे सगळे देव बरें करूं म्हणटा. आतां आमी आमची एक ल्हानशी एक सिंबॉलीक वॉक रॅली कशी आमी बोरम्या देवा कडेन वयतले आनी देवाक सांगतले जे कितें संकट येयला ते पयस करचें म्हणून. तर परते आमचे सातेरी देवीक नमन करता. आमची सबमिशन ऑफ हें आसतली ती 16 तारीख आसतली ब्रेस्तारा दीस. सगळ्यांनी आपलो वेळ काडचो. तर सगळ्यांक मागता तेंच्यांनी ह्या रॅलीक फुडें सहभागी जावचो. एकूच जो पॉयंट सांगपाक सोदता कारण कितें आसा की अशेंय जातलें फुडें जेन्ना आमी जो प्रोटेस्ट आसा तो फुडें फुडें व्हरता तेन्ना खूब जाणांक पयशांची ऑफरी देवस्थानाक पयशांची ऑफरी जावं देवस्थानाक भांगरां हें खूब जातलें. सो आमी चिंतपाक जाय की आमकां आमच्या देवाक कितें जाय. आमच्या देवाक ही माती जाय, आमच्या देवाक हो गांव जाय काय ही भांगरां जाय. हे कित्याक सांगता तुमकां की हे जाल्लें आसा खुबश्या गांवांनी जाल्लें आसा. सो आमी प्रत्यक्षात हें चिंता की गांव उरपाक जाय काय असले जे ऑफरी करता त्यो उरपाक जाय. थँक्यू. ही जी आसतली न्हू ही सिंबॉलीक रॅली आसतली. आमी चड फुडें वयचे न्हू आमी वेळूय जाल्लो आसा. आमचे जस्ट हायवेच्या लागीं येवपाचें आनी आमी हो प्रोटेस्ट सोंपोवपाचो. प्लस आमच्या थोडे कडच्यान आमी मातशे फुडें वयतले आनी स्टॉप करतले. तर सगळ्यांनी हे याद करून दिवचें. सगळ्यांक मागता मातशें लायनीन रावचें फुडें. आमचो डोंगर आमकां जाय, आमचो गांव आमकां जाय. सगळ्यांनी फुडें मातशें फुडें येवचें, भायर येवचें. आमदार गिरीश बोरकर सरा कडेन मागता तेंच्यांनी फुडें येवचें. तशेंच तुषार कुंकळकर हाणें फुडें येवचें.
सरा वाडा मागता मातशे फुडें येवचे सेव गोवा सेव विलेज सेव गोवा देवांध्रातला आमचो गाव डेव्हलपर तुका सांगता हांव डेव्हलपर सोड आमचो गाव ना जाल्यार तुका पडटलो दुयेसाचो गाव भ्रष्टाचो देवसाय जाला जागा आवाज येतलो तुका त्याचो नाशनाचो देवसाय जाला जागो आवाज येतलो तुका त्याचो आमच्या राखणात जाला जागे आमच्या देवसाय जाला जागे बडी पडटली दर एकाचेर जेन्ना उठले ते आमच्या गावाचेर स्टार्ट करता आमचो गाव आमचो गाव आमचो गाव आमचो गाव आमचे दोंगर आमचे दोंगर आमचे दोंगर आमकां नाका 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 आमचो गाव आमचो गाव आमचो गाव आमचो दोंगर आमची शेतां आमचे दोंगर आमचे दोंगर आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमचो गाव आमचो गाव आमचे दोंगर आमचे दोंगर आमचे दोंगर आमचो गाव आमचो गाव आमचे दोंगर आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमचो गाव आमचो गाव मुसळीचो देवसाय जाला जागो आवाज येतलो तुका त्याचो डेव्हलपर कोण आमचो गाव ना जाल्यार तुका पडटलो दुयेसाचो गाव आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमचो गाव आमचो गाव आमचे दोंगर आमची शेतां आमची भाटां आमचे दोंगर आमची शेतां आमची भाटां आमकां नाका आमकां नाका आमचो गाव आमचो गाव आमचो गाव आमची शेतां आमचे दोंगर आमकां जाय आमचो गाव आमकां जाय आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमचे दोंगर आमची शेतां आमचे दोंगर आमकां नाका
आमची भाटां, आमचे उदक, आमची शेतां, आमचे आमची भाटां, आमचे उदक, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां जाय, आमकां जाय, आमचो गांव आमकां जाय, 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 आमचे दोंगर, आमकां जाय, आमची शेतां, आमकां जाय, आमची भाटां, आमकां जाय, आमचे दोंगर, आमकां जाय, आमची शेतां, आमकां जाय, आमची भाटां, आमकां जाय, आमचे उदक, आमकां जाय, आमकां नाका, आमकां नाका, केंद्र सोड आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, केंद्र सोड आमकां नाका, आमचो गांव, आमकां जाय, आमची शेतां, आमकां जाय, आमची भाटां, आमकां जाय. श्री सातेरी माता की, श्री सातेरी माता की. ते रे आयतार दीस तुम्ही पळयता की गोंयभरांत स्टार्टिंग प्रोजेक्ट्स हे हाडीत आसा. व्हडले व्हडले मेगा कन्स्ट्रक्शन, व्हडल्यो व्हडल्यो इमारती जे गोंयकारांक काबार करपाक लागून, गोंयचो जो जागो आसा तो सोंपोवपाक लागून हे हाडीत आसा हो सरकार. आनी तसोच एक प्रोजेक्ट जावन तसोच लँड यूज चेंज 39A BJP एक्टाच्या अंडर हो BJP सरकाराचो बोर्डान आउट केल्लो आसा, डिपार्टमेंटान आउट केल्लो आसा. एक नोटिफिकेशन आउट केल्लें आसा आनी त्या नोटिफिकेशनाच्या अंतर्गत आमच्या पायन आनी शिरगांव गांवांतले थर्ड सर्वे नंबर जे आसा तेवूय तेंच्यांनी लँड यूज चेंज जो आसा तो घातलेलो आसा. आनी लास्ट डेट म्हणटा ती 24 तारीख पर्यंत दिल्ली आसा की ऑब्जेक्शन जावं सजेशन जी तुमची आसा ती सबमीट करपाची. हेच्या पयलू आमी अशी ऑब्जेक्शन जावं सजेशन हेच्या पयलूय दिल्ली आसा. हेच्या पयलू आमी कंप्लेन केल्ली आसा. गांवच्या लोकांनी पांयांचे जितले लोक आसा तेंचे सिग्नेचर कॅम्पेन करून हे सबमिशन हेच्या पयलूय दिल्लें आसा. हेच्या पयलू 17(2) नांवानूय ही कन्वर्जनां करपाक प्रयास केलो. आनी आतां हे 39A जो आसा 39A अमेंडमेंटाच्या अंडर हे लँड यूज चेंज करपाचो प्रयास केल्लो आसा. आमी पळयता की हो जो वाठार आसा हो देवी सातेरीच्या जो सातेरीचो मूळ स्थान आसा हे सातेरीच्या देवस्थानाच्या भोंवतणी हो आख्खो वाठार आसा. देव बाकीचे सगळे देव जावं राखणदार जे आसा ह्या वाठारांत लागलेले आसा. आनी इतले आसून पासून हे आमी विधानसभेन हो आवाज जो आसा हो विधानसभेन पावयलो. हो जो TCP मिनिस्टर आसा ह्या TCP मिनिस्टराकूय सांगलें की अशें अशें आसा म्हणून हे कन्वर्जनाक तुमी घालचे न्हू, हे लँड यूज चेंजाक तुमी घालचे न्हू. पण तरी पूण तेंच्यांनी हे नोटिफिकेशन हाडलें आनी ह्या गांवच्या लोकांचेर, ह्या आमच्या पाळे गांवच्या लोकांचेर आमचेर ह्या सरकारान अन्याय केल्लो आसा. ह्या सरकारान आमच्या ST बांधव जे ह्या प्रसंगाक हे करपाक झगडपाक ह्या प्रसंगाच्या अगेन्स्ट रावपाक एक उजो कसो आख्खे गांवचे लोक जे आसा ते भायर सरलेले आसा. आयज आमची मिटींग जाल्ली आसा आनी मिटिंगेक आमचे पंचायतीचे सरपंच पंच सदस्य सगळे येयल्ले आनी तेंच्यांनी रेजोल्युशन घेवन जे आसा ते ऑलरेडी हांगा धाडलेलें आसा TCP डिपार्टमेंटाक तेंचें ऑब्जेक्शन. देवस्थान कमिटीनी तेंचें ऑब्जेक्शन धाडलेलें आसा. हांवेंनूय आमचें ऑब्जेक्शन धाडलेलें आसा. आनी तशेंच बाकीचे गांवच्या लोकांचे सिग्नेचर कॅम्पेन करून आमी हें ऑब्जेक्शन थंय पावयतले. पण एक सांगपाक सोदता ऑब्जेक्शन येयत नांवार पण हो जो विश्वजीत राणे आसा हेका दिसता हेका मस्ती मारलेली आसा. हेका दिसता की आपूण करेल ती दिशा, आपूण जे सांगता ते जावपाक जाय. इतली मस्ती मारल्या
की तो खंयचोच गांव सोडपाक सोदना. गोंयच्या प्रत्येक गांवांनी तो व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडटा, दिल्लीकारांक हाडटा, तांकां उडयता आनी आमचे गांव जे आसा ते काबार करपाक उठला. सो विश्वजीत राणे एक मेसेज की तूं जेन्ना फकाणां करतलो, आयज जितले लोक आसा हेज्याकून डबलीन टिबलीन चौबलीन हेज्याकून कितलेशे लोक जे आसा ते पणजेन जावं तुजे घरा कडेन बसून येवपाक आनी फाटीफूट करपाचें. तूं मागीर लिपोवन तुजी 2-3-4 घरां आसा, कितलीं घरां आमकां खबर ना. तूं खंय लिपोवन राव येना ना, तूं पावन भायरूय येतलो. पूण तूं एक तुका भियात दिसता तरी पूण तूं ही मस्तीपणां करता फक्त पयशांक लागून, फक्त तुजी बोल्सां भरपाक लागून. आमी हांगा सगळे लोक कोणाकूच 1 रुपया दिवना, सगळे लोक हांगा भायर सरल्या फक्त गांवच्या मोगाक लागून, गांव फुडें उरपाक लागून, फुडली फ्युचराक हो गांव जगपाक लागून. सो आमी परत एकदां ह्या जो टीसीपी डिपार्टमेंट आसा, ज्या डिपार्टमेंटाक मात्तूय अक्कल ना, अक्कल शुन्य जाल्लो आसा हो डिपार्टमेंट. कित्याक हेच्या पयलूय ह्या डिपार्टमेंटान म्हाका बसचो पडलो कंप्लेन ज्यो आसा तेचे आन्सर घेवपाक लागून. ह्या डिपार्टमेंटाच्या भायर आमकां हरताल करची पडली, आमकां प्रोटेस्ट करचो पडलो की तुमी स्टॉप वॉक ऑर्डर काडिना, जेन्ना सगळे कायद्यान बरयल्ले आसा, टीसीपी एक्टान बरयल्ले आसा. आनी हांगा पासून सेम सांगता टीसीपी एक्ट, तुमी कोण न्हू आमचो गांव काबार करपाक. आनी तुमकां सांगता प्रत्येक जो टीसीपी डिपार्टमेंटान आसो, जावं तो टीसीपी डायरेक्टर आसूं, तो चीफ टावन प्लॅनर आसूं, जावं तो डेप्युटी टावन प्लॅनर आसूं, जावं तो कोण डेप्युटी टावन प्लॅनर खंयचे हेजे आसूं, तांकां सांगपाक सोदता. जे ऑफिसर आसा, ड्राफ्टमॅन आसा, बाकीच्यांक सांगपाक सोदता हेजे जबाबदार तुमी जातले. आनी हांव तुमकां सांगता की गांवचे लोक आयज पासियेंस काडून हांगा फक्त प्रोटेस्ट केल्लो आसा, पण हेज्या फुडें गांवच्या लोकांनी सांगलां, विशेशतांकूय सांगपाक सोदता, गांवच्या लोकांनी सांगलां आमी देवा कडेन वचोन फुडलें कितें आसा, जी मागणी आसा देवा कडेन ती घालपाक फाटीफूट सरपाचें ना. तितून मागीर कोणाक दुश्परिणाम जातलो, कोणाक कितें त्रास जातले हे तुमचेर आसा. पण एकूच सांगता की तुमी फकाणां करूं नाका. हे आमच्या मातये कडेन, आमच्या देवां कडेन तुमी फकाणां करूं नाका. देवान आमकां घडयल्लें आसा, देवान ही आमकां पुण्य भुमी दिल्ली आसा, ही भुमीचो मान धरा. आनी जाता तितले बेगीन ह्या 24 तारखेच्या पयलू तुम्ही हे जे अमेंडमेंट आसा, हे तुम्ही कायदो काडलेलो आसा आनी ह्या पाये गांवांत तुम्ही पाये जावं कुरका जावं बाकीचे कडेन तुम्ही हे केल्ले आसा, हे फाटी घ्या. आनी फाटी करना जाल्यार आमी फाटी सरपाचे ना. गांवचे लोक जे आसा ते प्रोटेस्ट करपाक, ते गांवांत तुमच्या डिपार्टमेंटाच्या भायर बसपाक, डिपार्टमेंटा कडेन वचून हरताल करपाक आमी रेडी आसा. सो चड तुमची मस्तेपणां करपाची न्हू. सो परत एकदां हांव सगळ्या गांवच्या लोकांक देव बरें करूं म्हणटा की तुमी सगळे भायर सरले आपूण जावन आपलो गांव वाचोवपाक. आयज तुमी पळयता बारीक बारीक भुरगे पासून भायर सरल्या, जाणटे भायर सरल्या, तरणाटे भायर सरल्या, बायलां भायर सरल्या. आपणाचो काम सगळें सोडून आयज आयतार आसा, आयज हॉलिडे करपाक जाताली, ते पिकनिकेक वचूं जाताले आनी वचपाक जाताले, मात सगळे हांगा येयल्या. एकूच हेतू आसा आनी हो हाडला कोणान? ह्या बीजेपी सरकारान हाडला. हाडला कोणान आमकां हांगा? ह्या बीजेपी सरकाराचे जे मिनिस्टर आसा, मंत्री आसा, टीसीपी मिनिस्टर विश्वजीत राणे, जावं मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हेंच्यांनी आमकां हांगा हाडलेले आसा. सो परत एकदां हांव सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणून सोदता. देवी कडेन मागता, श्री सातेरी देवी कडेन मागता की आमचे जितले भुरगे, आमचे सगळे कोण वावुरतले, गांवचे लोक भायर सरतले, तुवें तेजी रक्षा करपाची, तुवें तांकां राखण दिवपाचें. आयज सगळे भायर सरल्या, ते गांवा खातीर भायर सरल्या, ते आपणाच्या जो स्वार्था खातीर कोण भायर सरना. जे जे कोण सत्या खातीर भायर सरतलो, देवी तुजे कडेन मागता की आमच्या सगळ्या भुरग्यांक, आमच्या तरणाट्यांक, आमच्या बायलांक, आमच्या जाणट्यांक सगळ्यांची राखण तुवें करपाची आनी आमकां फुडें व्हरपाचें. देव बरें. म्हजें नांव गोविंद शिरोडकार. गोंयची आदिवासीची जी संघटना आसा गाकुवेद, तेचो अध्यक्ष हांव. ह्या खिणाक आमी हांगासर पाळ्या शिरगांव हांगासर आसा. एक सांगूंक करता, बिरसा मुंडा हो आमचो आदिवासीचो राष्ट्रीय नेता भगवान बिरसा मुंडा. तरी आनी जल, जंगल आनी जमीन हे वाचोवपा खातीर वयाच्या 25व्या वर्सा तेची हत्या केल्ली इंग्रजांनी. आनी आयज आमी आमच्या गोंयांत पळयता की वचत थंय आमचे ट्रायबल जे आसा, आमचो बहुजन समाज जो आसा, तेचेर हे सरकार जे आसा ते अन्याय करीत आसा. हांव सरकाराक एक सांगूंक करता की तुम्ही बिरसा मुंडाच्या नावाचेर ज्यो रॅली काढून आनी कितें करून हे जे इव्हेंट पळय करता पळय काय न्हू,
त्याच्यापेक्षा त्यांनी जो विचार दिलो जल जंगल आणि जमीन वाचोवपाचो तो विचार अंमलान हाडा. कित्याक गावडे गांव वसोवपी ते गावडे अशें म्हणटा. आयज ते खंय आसा? तुम्ही तांकां न्याय दिता? ना, दिना. हांगासर मरिनाचे कितें जाल्लें? हांगासर एसटी लोक आयज पाळ्यांचे इतके लोक हजारांनी जमलेले आसा. चिमला कितें जाल्ला? कोणाचेर अन्याय? मागीर हांगा वता तुम्ही मेळावली वता, कोणाचेर अन्याय जालो? बोमा सगळे आमचे बहुजन समाज आसा, एसटी लोक आसा. मागीर खांडेपारा वता, हे सरकारान ह्या कितें चलयला? कितें तुम्ही कितें आमकां गृहीत धरता? फक्त तुमच्या मता खातीर आमचो वापर करपाचो. अरे जेन्ना कठीणाय ये हांगासर येता तो परमिशन मागता तुमचे कडेन, हे दोन बाबा थंय ती घरां कोणाची आसा? कोणाचे संसार उद्ध्वस्त जातले हे तुका त्या विश्वजीत राणेंक कळना? गेल्या 15-20 वर्सां पयलीं त्याच विश्वजीत राणेन चिमला हेल्थ सिटी हाडपाचो प्रयत्न केल्लो. सर त्याच जाग्याचेर आता युनिटी मॉल हाडी येता न्ही, प्रशासन स्तंभ येता थंयसर आमी सगळो गांव एक रावलो आणि या मनशाचे तेजे हे आसा न्ही वायट विचार आमच्या नजरेन येयले आणि आमी तो परतून लायलो. म्हज्या सगळ्या हांगासरल्या एसटी बांधवा कडेन आनी आमच्या सगळ्या हांगासरल्या पाळ्या शिगोनच्या लोकां कडेन मागता हांव की आयज आमकां गरज जी आसा एक व्हडलें रिव्होल्युशन करपाची, रिव्होल्युशन क्रांती करपाची. त्या शिवाय हे जे लोक जे आसा हे हांगासर आवरचे ना आमचे कडेन. तांकां आमची देवस्थानां उद्ध्वस्त करता, जाग्याच्या उद्ध्वस्त करता हे आमकां तांकां कळना. परंतु विश्वजीत तू गोंयकार मरे, तुज्या फाटल्यान कितें तरी तुज्या फॅमिलीचो इतिहास आसा मरे. तू दिपाजी राणेचो वंशज मरे. हा तो गोंया खातीरच्या वेळार लढलो चलयला कितें तुम्ही? आणि बाब प्रमोद सावंत, डॉक्टर प्रमोद सावंत, बाबा तुझी नीतिमत्ता आसा ती आता खंय गेली रे? खंय गेली? आमच्या चिमला त्या युनिटी मॉलाक आणि एका तर तुवें ती रोहन खंवट्याक विकली. हांव सरळ आरोप करता, विकली. कारण या मनशाक हांवें तेन्ना सांगलेलें या रोहन खंवट्याच्या बाबतींत त्याची कितें कितें कर्मां आमच्या चिमलान जावपाची आसा ती. तेका दृष्टी आड केलो आणि आता तो त्याच्या पावलाचेर पाऊल दवरून चलता. हे चल्ला तुजे कितें तुमचे? अरे तुमचे कितें म्हणटा न्ही हेचेर सामके हे शिस्तबद्ध पक्ष बीजेपी तुमची कोर कमिटी आसा ते निर्णय घेता. हे कसले कर्माचे निर्णय तुमचे? हय गांव उद्ध्वस्त करपाचे खंय आसा रे तुमचे हे? थिंक टँकर खंय आसा ते? सांगा तांकां तुमच्या मंत्र्यांक आनी हांकां कितें म्हणून तुम्ही सुदारा म्हणून. ते आमच्या चिमला थंयसर ते आता व्हडलें ऑफिस घालपाचें आसा व्हडलें. आणि त्याच्या फुडें कितें आतां हे प्रशासन 17 मजली बिल्डींग म्हणजे जसो तो कोण शहाजहानान कितें बांदलेलो ताजमहाल बांदलेलो. हे प्रशासन स्तंभ म्हणजे तांकां दिसता तो आमचो ताजमहाल आमी 100 वर्सां राज्य करताले आणि ते आमी ते पळयत रावतले ताजमहाला कडचे. सो सांगपाचें कशें आसा वो जो कितें चल्ला हांगासर ह्या गोंयांत सध्या ह्या राजवटीत सगळो विध्वंस म्हणून म्हणटा. म्हज्या सगळ्या गोंयच्या भावा भयणां कडेन मागता, म्हज्या एसटी समाज तसो बहुजन समाजा कडेन मागता की आमी युनायट जावया. आयज म्हाका जाल्यार फाल्यां तुका हे आयज आमच्या प्रत्यक्ष आमच्या दोळ्यांनी आमकां दिसता. आमी हो अन्याय सहन करचो न्हू. हांव सदांच म्हणटा अन्याय करणाऱ्यापेक्षा अन्याय जो सहन करता तो जास्त गुन्हेगार असता म्हणून आयच्या खिणापासून आम्ही अन्याय सहन करचे ना म्हणून इतकी जी जमात जी आसा पळया कितके लोक आसा ते हे भायर सरलेले आसा. त्यांचे उदाहरण आसा ते सगळ्या गोंयकारांनी घेवचे आणि
प्रत्येक आपल्या गावांच्या उठाव करतो. आमच्या हक्कासाठी आमचे गोंयकारांचे जायते सामावून दवरतो. त्यांच्या समोर हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. सर ही आम्ही काबार करता की ऑलरेडी टायम जाल्लो आसा, तर आम्ही मेसेज दिवपाक जाय ती मेसेज दिल्ली आसा. सो सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी ही रॅली मिटींग प्लस कम आमचो सिंबॉलीक प्रोटेस्ट आमी हांगासरूच करता. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी 16 तारीख आमी परते सेम एकठांय जातले. ही मेमोरंडम आमी सबमीट करपाक, हे ऑब्जेक्शन सबमीट करपाक सगळ्यांक मागता, सगळे दिवचे. आणि आम्ही सिग्नेचर कॅम्पेन घेवपाक डोर टू डोर फाल्यासून आम्ही भोंवतले. सगळ्यांनी आपली सिग्नेचर दिवची आणि ऑब्जेक्शन घालचे. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आमचे जे भुरगे आसा तांकां मागता मातशें डायरेक्ट देवळा कडेन येवचे. सगळ्यांक मागता देवळा कडेन येवचे. हॅलो, जे कितें पोस्टर जे पोस्टर बॅनर आसा ते सगळे देवळान दवरपाचे. सगळ्यांनी जे बेन भुरगे आसा तेंच्यानी मातशे देवळान रावचे.